पयलीं सद्या पेंट काड आनी शर्ट घालून पयलीं शेतान येवपा पयलो सींक तेन्ना तूं केन्ना शेतान केन्ना पांव पुज दवरला हें तुवें म्हाका सांगचें आनी हांवूय तेंवूय सांग तुका हांव एज अ फिशरमॅन हांव सांगपाक शकता हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून शेतकार एक शेतकारूच आनी फिशरमॅनूय म्हणून हांव सांगूंक शकता म्हाका प्रूफ आहा हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून कित्याक नुस्त्याची हांवें बिजनस केला म्हाकाय खबर आहा कितें बिजनस कशें करता तें आनी म्हाका प्रूफ आहा तूं एज अ कितलें आमचो हो कोणचो वास्कोचो जयफिल्पान सांगला तूं फिशरमॅन नुसतना तूं हे हितून कमिटीन आसा तूं हे कमिटीन कशें रावपाक शकता विदावट एज अ तूं फिशरमॅन न्हूच जाल्यार तूं हे हितून एसोसिएशनाक कशें मेंबर जावपाक शकता हें म्हाका कळना हो म्हाका तुवें आन्सर दिवपाचो नाजाल्यार तुवें सांगपाक जाय आपूण फिशरमॅन हुंयचे वता तूं फिशरमॅन तो म्हाका तूं सांग नाल्यार हांव एज अ फिशरमॅन हांव तूं प्रूफ करून दाखयता हांव एज अ फिशरमॅन आनी एज अ शेतकार म्हणून तूं म्हाका लोकांक सांगचें तूं हुंयचे वता तूं हें म्हणून कितें फिशरमॅन म्हणून हें लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा आनी डिपार्टमेंटाक तूं हे एसोसिएशनाक कसो जॉयन जालो तेंवूय तुवें सांगपाची गरज आसा. Hello and welcome to Goa News Now, friends. Yesterday we had shown you that Zuari Industries Limited तेंच्यांनी जो controversial pipeline आसा ते dismantle केलेलो आसा थोडो कुको आनी अशी मागणी आसा that before rains or after rains तो pipeline full completely काडपाक जाय. आमी yesterday आमचे चॅनलाचेर आनी एक न्यूज दाखयल्ले wherein we had telecasted the interview of Olencio Simoes. The Congress leader Olencio Simoes has accused the MLA that he should look after the farmers' problem and other issues. So तेजेत खातीर आयज परत एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले आहा. आंतून वाज MLA कोर्तालीम along with the others from वेलसांव आनी सगळ्यांनी लिटरली ग्रिल केलेले आसा ऑन the leaders on various issue. कितें म्हणलें कोणाचें कितें मत आसा एवरीथिंग इन दिस व्हिडिओ. आयज आमी सगळे हिंगा एकठांय जाले हे प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाक कित्याक काल आमगेलो सर आसो ना बाबातून वाज आमचो कॉन्स्टिट्यूटलो MLA सो काल ताका प्रेस घेवपाक मेळो ना आनी हांव सर रोकोजी आनी आख्खे आमगे गांवचे आमी सरास आयज थँक्यू म्हणपाक हे प्रेस कॉन्फरन्स घेताय कित्याक सरान आमकां जे हेल्प केला न्हू तसले हेल्प आनी पोना सोर्सा पासून केन्ना जावं ना. जी पायपां पासून आमी जायते झगडले प्रेसाचे प्रेस घेवन जायते झगडले तो इश्यू NGTन घेयलो आयज ती पायपां डिसमेंटल केले सो समवेर ती आमकां विक्ट्री बट टोटल विक्ट्री मेळ्ळो ना आमकां. टोटल विक्ट्री आमकां केन्ना मेळटली जेन्ना ती पायप काडटाय तेन्ना आनी आमकां जाय ती आख्खी टोटल पायप काडलोली कित्याक आयज आमगेले नुस्तेकार भाव इतले त्रासां पडलो आहाय जे तेणी उदका सोडून आख्खो आमगेलो दर्यो काबार केलो आहा. 50 वर्सां हे आतां कोण कितले मिनिस्टर येयले गेले कोणेच हेजे वयल्यान कांय एक एक्शन घेवं ना. सो हांव आयज गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदताय दीस इज अ विक्ट्री स्वीट विक्ट्री म्हणटाय हेज्या फाटल्यान ती पायप काडटा ती व्हडली विक्ट्री सारकी. तेन्ना आमी आख्या गोंयच्या लोकांक दाखयतले बाबा ही आमी पायपां काडल्याय म्हण आनी काण दाखयल्याय म्हण आमी विथ द हेल्प ऑफ आर MLA कित्याक तेणें इतले हेल्प केला तेणें सगळ्याक लेटर केली तेणें स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली तेणें सगळ्याक जे कंपनीक लेटर करपाक केली कोणा लेटर करपाक केली जेन्ना ताका सांगलें अशें प्रॉब्लम जाता तो धांवून येयलो. सो हांव सर तुका थँक्यू म्हणटा. आतां काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयले ओलेन्सियो सिमोन्स म्हणटा तेणें तो प्रेस कॉन्फरन्साचेर जायतो उलयलो म्हणसर कांय व्हडले अशें आमकां इम्पॅक्ट जावंक ना बट तो जायते कडेन तो लोकांक मिसगायड करपाक सोदतालो. सो हांव ताका क्लियर करपाक सोदता बाबा आमचें स्टँड कितें आनी आमचे मुखार जे स्टँड आसतले ते कितें. आमकां वेलसांव हो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितेंय वायट जाता हेज्या मुखार आमी आसतले. तुवें काल जायते फावटी म्हणल्यार मुद्द्याचेर उलोवया आनी जे कितें आसा ते आमी लोकांक मिसगायड करता आनी ऑफ द ट्रॅक वयता म्हूण. सो हांव तुका कितें सांगूंक सोदता ओलेन्सियो म्हणटा ताका मुद्द्याचेर जाल्यार मुद्द्याचेर उलोवपाक जाल्लें तूं जायते दिसांनी पावस पड म्हणटा भायर सरनाय ते भाशेन तूं एक बेबो तूं भायर सरला की तूं तेपानूच
तुका दिसता तुवें प्रेस घेयल म्हूण. तुकाय आतां हांव सांगूंक सोदता ते प्रेस आमी तुका घेवपा लायताय. कित्याक तूं येयनाहलो, तूं लिपोन रावलोलो आनी एक काल तुवें एक स्टेटमेंट दिला आपूण गोंय आसना म्हूण. तूं गोंय आसलोलो, हांव प्रूव कोन्न दाखयता तूं गोंय आसलो म्हूण. जेन्ना ते मायग्रेट्स उलयताले आनी आमचेर पॉल्युशन ना म्हणटाले तेन्ना तूं ती सायडी आसलोलो, सायडी रावन ताका प्रॉम्प्टींग कोत्तालो. जेन्ना वेलसांव तुवें आमचे थोडे मेंबर आहाय हिंगा वेलसांव दांड्यारू तांकां नुस्त्या मोता म्हूण व्हिडिओ काडला, तूं सायडी रावलोलो. बाबा आतां तूं व्हिडिओ काडपा येयला कित्याक तुका पडले ती पायपां डिसमेंटल केल्याय म्हूण. हे क्रेडीट तूं घेवपा येयला. तूं क्रेडीट घेत जाल्यार घे रे. कित्याक लोकां सगळीं गोंयची लोकां खबर आहा कोण कितें केलें ते. सो काल तेणें जायते कडेन जायते पॉयंट मारले जे आमचे बाब MLAचेर तो जायते कडेन उलयलो. शेतांचेर उलयलो. कुट्टाडे शेत बुडटाय आनी ते शेतांकूय तो कांय वावरना, शेत कोण रोवं न्हय. हांव ताका सांगूं सोदता बाबा ते कडेन फोन ना डायरेक्ट देवा मान सांगपा बाबा पावस उण कर म्हूण. इट इज नॅचरल. तो पावस जोडटा तो तेज्यान बंद करपा जाता. हुंय गेलो तो MLA बोट दाखयता. हुंय रूख पडलो थिंग MLAचे घालता तूं. हुंय दोंगराचे ऊस पेटलो थिंग MLA घालता. आनी हुंय लँडस्लायड जाल्यार थिंग MLA इनवॉल्व करता तूं. हुंय जाल्यार तूं MLA इनवॉल्व करता. हांव जाणा तुका यू आर इन हरी टू बी अ MLA बट दीस इज म्हाका दिसना तूं हे धाकटे जे प्रेस घेता आनी जे व्हिडिओ काडटा जे MLA जावपाक शकना तूं. बिकॉज यू हॅव टू वर्क फ्रॉम द ग्रास रूट. तूं केन्ना पंच जालो ना, तूं केन्ना जिल्हा जालो ना आनी तूं केन्ना इलेक्शन म्हूण तूं 3 फावट तूं हारला आनी तेवूय जाल्यार डिफरंट टिकेटीचे. हांव तुका सांगूंक सोदता पयलो तूं BJP येयलो, BJPचे तूं पडलो, मागीर तूं आपाचे बसलो थिंगाय पडलो, आतां तूं काँग्रेसा येयला. पयलीं तूं तेंक दोगांयक आसतना काँग्रेस वायट म्हणटालो. आतां तूं काँग्रेसा पावतरीकू तुका वॉशिंग पावडर निर्मा लायन तेणें सारको साफ केलो काँग्रेसू. सो तूं मरे हाल खंयचे पार्टी वयता तो आमकां खबर ना. पयलें एक धाकटेशें इलेक्शन पयलें जीक आनी सोशल वर्क म्हणटा तें मरे पयलें शीक. सोशल वर्क म्हणटा तें सगळें एजिटेशनां रावन मरे पेट्रोल घालता तूं आनी थिंगा कशी रावता. तुवें MLA भाशेनूच शिकोवंक जाय. तुका जाय जाल्यार तूं काल MLA सांगतालो आमी तुजे बाराबर आहाय, तुका जाय जाल्यार आमी बरोवपा देखून मनीस येताय. म्हाका जाय तूं MLA फुडें येवन शिकलोलो. सोशल वर्क म्हळ्यार कितें तें. गरीब लोकां लायटी कसले प्रॉब्लम आसले पाव, उदो येना तेजे फुड्या पाव, व्हीलचॅर येना तेजे फुड्या पाव, केन्ना आमगे कोपेलो केन्ना आमगे देवूळ कितें ना ताका टाल्स जाय, ताका जायते पडटा, तांकां कितें डोनेशन दी. कोपेल जावं ना कितेंच लोकां पाव. ताका म्हणटा सोशल वर्क. येयलो बेश्टा हे काडले व्हिडिओ काडलो, हेच जाताले तेच जाताले, MLA म्हाका आयका नाका हीट येयली तुजी कळना तुका. सो हांव तुका सांगूंक सोदता तूं कितें स्टँड घेता न्हू तें सारकें स्टँड घे. दुसरें म्हणटा तें जुवारी एग्रोकॅमिकल हिंगा तुगेली आतां जे येताले तुका पयशे येताले ते तुगे बंद जाले. यू हॅव नो अदर सोर्स. आनी हे इलेक्शना देखून तुका पयशे दिता हूंय ते इलेक्शन झगडोवपाक. ताका लागून तूं हितू वर्सां खूब गेल्लो. तसो आय एम मेकिंग एलिगेशन डायरेक्टली ऑन यू. कितले पाटी सांगला तुका वन सायडेड. जेन्ना तुगे प्रेस आयकता तेन्ना लोक मरे मातशे हे जाता कितें जाता कन्फ्यूज जाता. हो सारकी उलयता. दोगोय जेन्ना प्रेस घेतले हांवें सांगला तुमकां केन्नाय डिबेटी बसया, दोगोय मॅन टू मॅन उलोवया, तेन्ना लोकांक पडटले कितले इशू आहाय. नुस्तेकाराक गेले इशू तुवें आजून पासून एक नुस्तेकाराक बरोबर इशू गेलो ना. LED लायट आहा, LED लायट हो तूं पावसा उलयता केन्ना बोट बंद जाले तेन्ना आख्खो तुका हे आसता टायम आसता सिजन पिरियड आसता तेन्ना तूं LED घेयना. तूं भोंवता श्रीलंका हिंगा थिंगा भोंवता. अरे बाबा हिंगा नुस्तेकाराक नुस्त्या मेली. दिस इज अ सिरियस मॅटर. वाय यू हॅव नॉट टेकन एनी प्रेस ऑन दॅट. आतां ती पायप काडटरी बेवलो भायल्यांकू आं क्रेडीट घे जाल्यार तूं घे रे. म्हाका तें पोण गेलो ना म्हण गोंयचो लोक शाणो. तुवें कितें केलां आनी कितें ना तें सगळें खबर आहा. दुसरें म्हणटा तूं आमगे हिंगा आमगे गोंयचो तूं कॉन्स्टिट्युशन कितें सांगता तुज्यान हुंय बसो जाता. तूं नेरूलचो येवन आमकां शिकयता कितें करपा तें. अरे नेरूल थिंगा मेगा प्रोजेक्ट जाता कोको बिचाचे कितले फिशरमॅन आहाय तेंक तूं पावनासतना तूं थिंग सनींग येता. अरे आमकां हिंग बरो लीडर आहाय. Kontali constituency have given us good leaders. We want an advice from you, but we don't need a leader who is just taking a हे आमचे धाकटे व्हिडिओ घेता आनी सदां पळय एलिगेशन घालता हेजेर तेजेर. आमकां जाय एक्शन. तूं एक्शन दाखय आमकां एक मोठो एक्शन. आफ्टर लॉंग टायम 50 years तुमकां झिरो पोल्युशन मेळटा. ह्याच वर्सा पोल्युशन कितको मेळ्ळें. दीस इज वॉट सो कॉल्ड एक्शन. सदां मरे दुसऱ्याचे एलिगेशन घालून तूं वयर सरपाना. आपूण कितें बरें करता तें दाखय. आनी तुवें काल म्हाका चॅलेंज केल्या की
तुका कसले हेल्प जाय तुगे एसोसिएशनाक कसले हेल्प जाय जाल्यार आपणा उडय या म्हण अरे बाबा तुवें थिंगा तुमगे एसोसिएशन आनी आमगे एसोसिएशन लोकां डिवायड केलो आहाय तुवें कितें सांगलो आहा एकमेकाक उलोवपा जायना उलयले जाल्यार फायन म्हण 50,000 आनी तुम केसो रूल घायल रे मोरना वचो जायना म्हणटे मोरण म्हणटे कितें मोरण म्हणटे मनीस लास्ट टायम ते मनशा तोंड चोवपा पावता तो मनीसान तुका केन्ना मेळटा आय हॅव अ फूल प्रूफ मरे मुगेले धाकटी बाय जाल तेन्ना मुगेले हे आहलोले क्रिस्लिंग आहलोले तूं आख्या लोकां आडायन दवरले तूं वचो जाल्यार फायन म्हण आय हॅव अ प्रूफ ऑन माय सेलफोन आय कॅन प्रूव यू एनी टायम हांव तुका सांगो सोदता लोकां मिसगायड करून मरे तूं खूंय वयर पावपाना सोशल सर्वीस करता सारकी कोर सोशल सर्वीस वी हॅव फूल रायट ओवर हियर बट ऑल द टायम यू आर पॉयंटिंग आउट द एनिमल दिस इज नॉट गुड नो I know that you are hurry. First, पंचायती बोस सेकंड आमचे येते कितें म्हणटा ते जिल्ला इलेक्शना बोस आनी मागीर MLA स्वप्न चिते फकत ते कोदला स्वप्न चितील म्हण जायना ते कोदलाचे बसपाकूच सरान आमगेल्या सरा आम केन्ना अडकताय जेन्ना तो जिल्ला बसता तेन्ना अडकताय तेणें आमची पासत कित केलो ना रे जिल्ला बस तेन्ना ताका वोटा इतले माजन पडटाले तूं चोय मरे तेका माजनान कितू माजनान जिखोन येता तो आनी आतां MLA जालो तो लोकांन बेश्टे तूं 5,000 वयर वोट घालून ते काडलो लोक पीस न्हू लोकांक तूं कित्याक वोट घाल न्हय सो हांव तुका सांगो सोदता हे जुवारे तूं प्रोटेक्ट कोत्ता न्हू ते सारकें कोर थिंगा 3 युनियन आहाय जुवारे एग्रोकेमिकल कंपनीकूच 3 युनियन आहाय तुगेले युनियनान कित्याक प्रेस घेयले तुगेले युनियना ते हेका मायग्रेट्स आहाय तांकां भिरांत दिसली आमगे जॉब वयता म्हणून अरे तूं हांव जाणा तूं तांकां प्रोटेक्ट करूं सोदता म्हूण एक काम कर नुस्तेकारा जाल्यार नुस्तेकाराच्या बारा राव आनी थिंग रिजायन जाव आतकोडे तूं रिजायन जायत कित्याक तुगे ती जोर रावता ती बंद जाली तेका लागून आतकोडे तूं रिजायन जावपाक शकता बट तूं स्टेटमेंट कोत्ता कोणाको कितें उलयता कोणाचे कितें कमेंट मारता सारको चोय आनी तुगेलो दुसरो म्हणटा काल प्रेसिडेंट हूंय आग्नेल एकूय हो जाणटेलो एकूय रेस्पेद दिवपाक कोण ना हूंय एक रेस्पेद आतां तेका रेस्पेद दिवपाक रेस्पेद घेवपा पयलीं कोणो जो सी वेन ही इज टेकिंग अ प्रेस ही इज बीइंग अ पर्सनल तो मुगे शेपाय वयर काडटा शेपाय येसलो तेसलो अरे यू टॉक ऑन द हेजे उलय इश्यू बेज उलय शेपाय येसो शेपाय येयलो शेपाय आमगे मन गेल्या कितू टायम जालो रे आनी मुगे रोगता म्हणटे मरे शेपायगे रोगत आहा कळटा तुका न्हू 3 किंग्स बेस्तो म्हणलो ना एंटनी डिसोजा अडगत तूं जाल्यार सारकी इन्क्वायरी कोर कोण तो एंटनी डिसोजा म्हणटाय तो 3 किंग्स तियात्रीस तो सजमल ना तूं बेश्टे मरे आडबाडू कमेंट मारनाका आनी तुगे हेका कोण तो आग्नेला सांग तेणें चॅलेंज केलोली म्हाका एलिस्टना गेले हूंय जुवारे पयशे मागपाक गेलो हूंय तिका आपणाको रिकॉर्डिंग आहा तेदूस हांवें म्हाका ते प्रेसारले सांगलो तेका तुका हांव पोती चॅलेंज कोत्ता कित्याक हांव गांव सोडोस ना जाल्यार तूं गांव सोडयता तुवें तर प्रूफ केले हांव गांव सोडयता आनी हांवें तर जरी तर प्रूफ केले तुवें फोरे पयशे गेले म्हूण तूं गांव सोडोस म्हूण आयज कितें म्हाका हेजे वयले आन्सर दी बाबा रेडी जालो तुमगेलो गांव सोडोसपाकू आनी रिजायन जावपाकू सो नुस्तेकारा चिंता बरे भाशेन नुस्तेकाराचे उलय शेताचे हेजे तेजे तेजे उलय लोकां गेले कन्फ्यूज कोण नाका एक जाल्यार एकू टॉपिकाचे उलय आनी तुका हांव तुका दिसता जरी तर हांव रॉंग आहा म्हणून तूं मुज फुड्याकू कासायले ओपन हेजे स्टेजीचे डिबेट इश्यू बेज उलया आमी कंपनीचे उलया OBC सर्टिफिकेट कितू आउट केले ते उलया स्टॅच्यू वयल्या कितू पयशे इन केले ते उलया जुवारी वयल्या कितू पयशे तुम हायले ते उलया कितले म्हाका इश्यू आहाय तूं म्हाका सांग केदो रेडी आहा तो सो आज हांव येयलो जाल्यार सराक काळजांतान देबर कर म्हणपा सर कित्याक हे जे म्हज्या सिनियर सिटीजना विवाचे हे 50 वर्सां जे कितें मुगे वेलसांव जावंक ना तें तुवें कोन्न दाखयलें आनी ही शाबासकी तो आमचे गांवचे लोकां नांवान हे आमचे फिशरीज भावा नांवान बाब एलिस्टन हेंच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तुका काळजांतान देबर कर म्हणटा आनी जो तूं आज काम करीत येयला ते सदां तुगे चालू आसल्या पुरमण हांव मागता आतां आज आमचे जे तूं मिडिया प्रमाणे पळयलें ते भाशेन पायप डिसमेंटल जाला उल्लां काडपाचें तेंय जातलें हे पावस उपरांत पूण जें काम जालां तें फकत 10% जालां आतां तुमी म्हटलें 10% कितें जालां 10% जें पोल्युशन जातालें आमच्या दोयऱ्यांत नुस्त्या मोतालें हे पायपा उदेशी ते सगळ्यांक गमन येयलां आनी तेणी एडमीट केलां येस आमी पायप काटाय आनी हें करपाक आमकां भरपूर आमच्या MLAचो बाब आंतरवाजाचो भरपूर आदार मेळ्ळा आतां हे 50 वर्सांत जायते MLA जाले जायते मिनिस्टर जाले हांवें सांगिल्ले ते भाशेन एनवायरमेंट मिनिस्टर जाले पूण कोणा कडेन गळो ना हे पायपाचे उलयन गेले पूण काडपाक पूण ही हांव देवा आर्गां दितां
की आमकां एक पीस जालो लोकांची भिरांत आसली हें नुस्तें मोत्तें तें मातशें उणें जालें आतां हांवें म्हणलां ते भाशेन 10% जें काम जालां आतां तुमी म्हणलें 90% कितें उरलां आज हांव सांगूंक सोदतां ओपन तुमच्या माध्यमांतल्यान की 90% जें उरलां जी ही प्रॉपर्टी जी कोमदादीची जी घेयिल्ली एक 20 पयशांनी 25 पयशांनी ती घेयलेली फर्टिलायझर फॅक्टरी प्लांट घालपाक न्हू रियल इस्टेट करपाक आनी आज आमी सराचो आदार मागताय की आमी मुखार वचपा आहाय आमी ऑलरेडी एडवोकेटां हायर लॉयर एडवोकेटां कडेन सिनियर लॉयरा कडेन आमी डिस्कस केलां की हे 90% उरलां तें काम आमी कोन्न घेतले जी प्रॉपर्टी तेमी आज जिंकिल्या इतले हाय रेटीक ती आमी परत हाडपाक आमी तेजेर हें करतले आनी ती घेयल्या जाल्यार कितें करून घेयल्या लिजाचेर घेयल्या 99 इयर्स आमी पळयलां जेन्ना सब रेजिस्टरा पासून स्टे मेळ्ळी की सेल डीड बंद करया म्हूण पूण ती ओवर रूल केलो परतून सेल डीड चालू जाली पूण आमी हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टा पासून वचोन आमची प्रॉपर्टी आमची गोंयकारांची प्रॉपर्टी कोमदादीची प्रॉपर्टी आनी थोड्यांनी प्रायवेटूय प्रॉपर्टी इंकिल्या आज तो लोक रोटा की आमी 25-30 पयसान आमी इंकिल्या आनी आज कंपनीन लाखांनी इंकिल्या सो हो बेनिफीट कोणाक हे आमी आमच्या हॉनरेबल MLA को मांडिलां तेणी तें लँड घेयलोलें तें कितलें सारकें चीप लँड घेयल्लें सो आज सरान जर आमकां एक 10% आमचें काम कोन्न दिलां आनी आमकां खात्री आहा हेय कामाक तुजो आमकां हातभार मेळटलो म्हूण आतां मुखार तर गेलो तुमकां हांव चड सांगपाक सोदना तुमी सगळे उलयले आतां निमाणें सांगचें म्हणल्यार हे 50 वर्सांनी हे एक अजाप घडलां कित्याक अजाप म्हणचे हे 50 वर्सां पायप आहा म्हूण कोटाले पूण तेजेर कोण काडपाक कोण सोद घेयनासलो म्हणजे तेज कितें हप्तो येता ते घेताले नुस्तें मोता ते कॉम्पन्सेशन सोदताले उलयताले आमकां कॉम्पन्सेशन जाय आमच्या कोट्यान पयशे जाले पूण हे 50 वर्सांनी जें अजाप जें घडलां तेजेर घडोवन येता की फॉर एवरीथींग देर इज ए मास्टर कार्ड बट आवर MLA मिस्टर आंतोन बाज इज ए प्रिजलेस सो तेणें केन्नाय कोणा कडेन कसलोय फेवर मागील ना वो केन्नाय आपल्याचें एम्बिशन कितें दाखयलें ना आज म्हाका कळटा भाशेन तेका जो जायते प्रायजलेस तेका जायते इश्यूज हांव जाणा तेका जायते जाण घेवपाक वताले पूण तो कोणाक घेवपाक मेळना हे म्हाका मोकोडे खात्री आहा आनी दुसरी हांव चोयतालो जायते जाणांनी स्टेटमेंट केलो बाब हेजेर आमगेलो एलिस्टनाचेर की तेणें जुवारी कडेन पयशे मागले आमचे कडेन व्हिडियो आहाय आनी हांव चिंतालो जेन्ना हांव तेजे बराबर आहा म्हाका केन्नाय हें दिसोना सोत पूण तेणें चॅलेंज केल्लें त्या मनशाक की तुमी व्हिडियो दाखोयाय आनी जो मनीस स्टेटमेंट केला जो प्रेसिडेंट JRCचो तो म्हणटालो आपल्याको प्रूफ आहा आपल्याको व्हिडियो आहा पण त्या कारण तुमचे भितर दाखयतलो पूण हांव आज आमकां कळोन येयलें ही जायतीं बोगस एलिगेशन घाताले की आमी हितूंतले भायर सोताय गा म्हूण आमकां भिवयताले पूण बाबा एलिस्टन भिलो ना कारेजीन तो लोकां मत रायला आनी हांव बाबा एलिस्टना सांगता मुखारी जे आमी चोडवणी जी मुखार वतले हे लुगरा लागोन ही लँडा लागोन तेन्नाय आमकां तुजो आदार जायो आनी म्हाका जायते म्हाका लोक मेळ्ळे जुवारीचे जे ओनर जे प्रॉपर्टी इंकले ते पासून कोमदादी पासून मुखार सरले की जे हे झूज तुवें मांडिलां आनी ते 10% तुका सक्सीड मेळ्ळा तितून आपल्याक तुजो आदार दी आनी हे आदार दिवपाक म्हज्यान एकू सांगो जाता की हे आय डोंट हॅव मसल पावर एज आय डोंट हॅव ए मनी पावर बट गॉड गेव मी द ब्रेन पावर सो हे ब्रेन पावराचेर न्हू म्हाका कितें जावपा आहा तें मुगे वेलसांव आनी म्हजी गरज आहा तें हांव सदां पावतलो सापयलां आनी रोखडेच तुमी हांगासर आयले ताका लागून हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर आमचे मदीं बाब एलिस्टन आसा आमचे सर रोकोजी आसा आनीक आयज प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार ताणें म्हणपाक लागलें आयज आमी प्रेस घेवया कित्याक जें
जो इश्यू आहलो, जो जुवारीचो जो इश्यू आहलो, जो पायपलायनचो इश्यू आहलो, तें काल आमी पळयलें. जेन्ना तें डिसमेंटल हें करपाचें चालू जालें, ताका लागून म्हणपाक लागले आमी सगळे एक प्रेस घेवया. आनी पयले सुवातेर हांव आमच्या गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें ताबडतोब जेन्ना हांवें कंपनीक जेन्ना प्रदीप फॉस्फेट लिमिटेड हाका हांवें लेटर केलें आनी हे लेटराक सगळ्यांक हांवें कॉपी केल्यो. जो आमचे कलेक्टराक केली, डेप्युटी कलेक्टराक केली, हेल्थ ऑफिसराक केली, मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केली, मागीर मिनिस्टराक केली. तर अशें हांवें लेटर केली. आनी तेन्ना हांवें सद्दां फॉलोअप केलें. जेन्ना गोवा पोल्युशन बोर्डाक जेन्ना एवरी डे म्हणलें जातालें हांव फॉलोअप करीत बाबा हें फॉलोअप जें हांवें लेटर केल्लेचेर कितें आन्सर कितें रिप्लाय आमकां आजून आमकां रिप्लाय कित्याक येवंक ना. जेन्ना हांव तेजे फाटीक लागून मागीर फायनली तेणी एक रिपोर्ट दिलो आमकां आनी हे रिपोर्टा प्रमाणे आमकां कळोन येयलें जें कितें जालां तें सारकें ना. ताका लागून हे रिपोर्टा प्रमाणे आयज कंपनीन जी पायपां जी डिसमेंटलायज केल्लीं आसा ती तुमकां दिश्टी पडटा. ऑलरेडी तेणी डिसमेंटल करपाक काम स्टार्ट केलां. आतां काम केन्ना कंप्लीट जातली ती एक्झॅक्ट आमकां खबर ना, पूण एटलिस्ट ताणें स्टार्ट केलां. ताका लागून हांव आमच्या पोल्युशन बोर्डाक तशेंच आमच्या CMाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें हो इनिशिएटीव घेवन आयज आमचे जे नुस्तेकार भावांक हांवें पयर मिडियान तुमकां सांगलेलें, जेन्ना आमी नुस्तेकार भाव एलिस्टन ब्रोकोजी बाकीचे नुस्तेकार म्हाका सांगताले आमची कितलीं झाडां पिड्ड्यार जालीं, कितलें नुस्तें मोडटालें, हें सगळें सांगतालें. आनी इतलीं वर्सां हांव परत तेंच रिपीट करता, इतलीं वर्सां कांयच जावंक ना. जेन्ना म्हाका हाणें कळयलें एलिस्टना ब्रोकोजान कळयलें हांवें ताबडतोब हें एक्शन घेतलें. आनी एक्शनाक हांवें तुमकां आतां सांगलां फॉलोअप करीत आसलोलो. आनीक इतलें आमचे जे नुस्तेकार भावांक इतलें लॉस जालें, इतलीं वर्सां आतां सांगता ती भाशेन 1967 ही कंपनी येयल्ली तेन्ना साकून हे हो इश्यू चालू जाल्लो. पूण आयज पासून कोणें हो इश्यू घेवंक ना. कित्याक घेवंक ना, परतूय हांव रिपीट करता, कित्याक घेवंक ना, इतलीं वर्सां जालीं कित्याक घेवंक ना. हें तें सांगता आपणी इतली व्हडली हें फायल आसा म्हणून कंप्लेन. म्हाका एकूच विचारपाक जाय, इतली व्हडली फायल आहा म्हजे लागीं धाकटी फायल आहा, फकत 3 म्हयन्याची फायल ही आहा ती म्हाका 3 म्हयन्याची फायल. फकत एक लेटर आसा आनी पळय हें लेटर आसा, हें फकत कितली 2-3 पेजी लेटर आसा. हांवें लेटर केल्ली. मागीर हो रिपोर्ट जो आहा तो म्हाका गोवा पोल्युशन बोर्डान हो दिल्लो आहा, हो आतां डिटेल हेजेर आसा. आतां हो म्हाका विचारपाक जाय, तुमी आतां इतलीं वर्सां म्हणटाले आपणाक इतलो व्हडलो दाड आसा म्हणून, तुमी हो दाड हो इतलो व्हडलो जो पेपर वर्क केल्लो तो तुमी कोणाक केलो, खंयच्या डिपार्टमेंटाक केलो. ओके तुमी डिपार्टमेंटाक केलो मरे, खंयची तुमी पंचा केन्ना सांगले एज अ विलेज पंचायताक कोण केन्नाय सांगला, विलेज पंचायत मेंबराक केन्ना सांगला, व सरपंचाक केन्नाय सांगला, ZP केन्नाय सांगला लेटर केला, MLA कितें लेटर केला, हें म्हाका आमकां कळोवचें. आनी केलें जाल्यार हेजेर एक्शन कितें जावना हेंवूय आमकां तुमकां सांगपाची गरज आसा. इतलीं वर्सां तुमी केलां म्हणटा कोणाक केलां, डिपार्टमेंटाक केलें ओके, पूण जेन्ना पंच आसता, विलेज पंचायत आसता, ZP आसता, MLA आसा, हेका तुमी कितें केलां तें आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हांव सदांच तुमकां दाखयतलें म्हणून, कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बा तुमी कोणाक हें करस्पॉन्डंट केलें ती. दुसरें मागीर आमचें हें ते लेटराक जो आमचो ओलासियो म्हणटा 2018 साकून आपूण म्हणपाक लागलो करस्पॉन्ड करीत आहा 2018 आनी तेज्यानी पयलीं करूं ना तुमी, तेज्यानी पयलीं 50 वर्सां पयलीं खबर, तेज्यानी पयलीं कित्याक करूं ना तेवूय आमकां कळपाक जाय. तूं 18 केलां म्हणटा, मागीर ते 18 देखून केलां ते कोणाक केलां तेवूय हांव जालें ते भशेन तुमी पंचा सरपंचा वो ZP वो MLA केलें जाल्यार तेवूय आमकां दाखोवचें. तशेंच तेज्यानी पयलीं प्रेजिडेंट जो फिशरमॅना प्रेजिडेंट तेणेंय म्हणलेलें जेन्ना कंपनी येयली तेन्ना साकून
झूज चालू आहलो म्हणून. अरे झूज चालू आहलो तें तेकाय हांव विचारत होता, तेन्ना पासून तुमी कितें केलां हें दाखोवया न्हू लोकांक. तुमचो MLA आहलो, मिनिस्टर जावन गेले, सगळे जावन गेले, हें कळ्ळें तुमी कॉरस्पॉन्डंट दिल्लें तें लोकांक पयलीं दाखोवया. हांवें म्हाका एलिस्टरान रोकोजीन म्हाका सांगलें ताबडतोब त्याच दिसाक हांवें कंपनीक लेटर केलें कंपनी. पूण आयज पासून कंपनीचे म्हाका एक रिप्लाय येवं ना. आयज पासून म्हाका कंपनीची रिप्लाय येवं ना. पळय हें लेटर केलें, कंपनी लेटर केल्लें, आयज पासून रिप्लाय येवं ना. पूण एक्शन कोण घेतलें? हांव गोवा पोल्युशन बोर्डाक वचून डेली मेवतालो, डेली फॉलोअप करतालो. तेणें आयज आमकां हो रिप्लाय दिल्लो आसा. तशेंच जायते फावटी मुजेर एलिगेशन घालता. आनीक एलिगेशन म्हणल्यार हांव एकूच हे केलो व्हिडियो दाखयता, एकूच धाकटो हें दाखयता. तो शेतकारांचेर उलयता. शेतकाराचे शेतां पूर्ण आयज काबार जालेले आसा. व्हरताली शेतकार शेत रोयना, हेचेर कोण उलयना. पोल्युशन पळय हो शेतकारांचेर उलयता. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदतां, तेणी वेल्सांव एक स्टेटमेंट केल्लो. तेन्ना हो ऑर्विली आहलो, मागीर वॉलन्सियो आहलो आनी तो मिल्ट्रेट हे तिगूय पळय आहलोले. हो वेल्सांव आहलोले आनी तेगेलो एक व्हिडियो आहा. तेन्ना तेणें एक ट्रॅक्टर हाडलेलो फकत एक दिसा शोवाक तेणें ट्रॅक्टर हाडलेलो. ताच्या फाटल्यान तेणें केन्ना आमच्या शेतकारांक हेल्प केला. आनी ताणें म्हणलोलें ऑर्विलान म्हणलोलें तेन्ना कोणाक इनकेस जर कोणाक कितें बेनिफीट जाय जाल्यार आमचो खंयचो कुर्तोरीचो मोरेन म्हूण ते कडेन आमी हाडला, आमी खंयच्या टायमार तुमकां दिवपाक शकता म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे कोर्ताली, आमकां जायतो प्रॉब्लम जाल्लो आसा शेतकारां पासत. आनी हांव इतलीं वर्सां कितलो झुजला शेतकारां पासत तें म्हाका खबर आसा आनी आमच्या शेतकारांकूय खबर आसा. हांव तें एकूच सांगूंक सोदतां, तुमी कोर्ताली येवा आनी तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी मेशिनरी जावं ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टिंग मशीन हें आमच्या लोकांक गरजेचें आनी शेतकारांक सारकें गरजेचें. तुमी येवात, शेतां कसपाक स्टार्ट करा. हांव तुमकां वेलकम करता. तुमी शेतकार कुट्टाडे आमचे टेनंट एसोसिएशन आसा वो आमचे शेतकार भाव आसा ताका मेळा आनी ताका सांगा तुमची कितें प्रॉब्लम आहा आपूण सॉल्व करता म्हूण सांगा आनी तुमी काम स्टार्ट करा. तुमचे कडेन मशिनरी कितें आहा तें हाडा आनी आमच्या शेतकारांची शेतां जावंक ना. उदक आतां पावस पडला, उदक पडला, आमची ती शेतां कितें जाता आमकां खबर आसा. ती रोमता स्टाक जाता ती आमकां खबर आहा. हांव एक रिक्वेस्ट करता, तुमी एक मशिनरी हाडची, ट्रॅक्टर हाडचो आनी आमची शेतां जी आहा न्हू ती क्लीन करून दाखोवची. ना जाल्यार हांव तुमकां एक चॅलेंज करता, मुगेली मशिनरी आसा, म्हाका कडेन 3 ट्रॅक्टर आहा. तुमकां तिनूय ट्रॅक्टर हांव तिका दवरता. तुमी ड्रायव्हर हाडा आनी शेतान घालून तुमी दाखोवया. हांव बरो आतां पूण स्टाक जालें हें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमगेली तुमी काडपाची, आमी काडून दिवपा. हांव मशिनरी हांव दिता. आमचे हार्वेस्टिंग मशीन आसा म्हजें, आमचे कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचें हार्वेस्टिंग मशीन आसा तेंवूय दिका दवरता. तेन्ना नाजाल्यार तुमी हाडून तें हार्वेस्टिंग मशीन जें आमची शेतां जाता तेन्ना तुमी लोकांक न्यून दिवची, हार्वेस्टिंग करून दिवचें. हें म्हजें चॅलेंज आसा. आनी हें जालें जाल्यार हांव तुमचो उपकारी आसतलो. तुमी येया आनी कोर्ताली आमची जी शेतां जी आतां रोयना न्हू ती आमी रोवया. आनी तुमकां जो इनिशिएटीव घेवपा जाता जाल्यार तुमी म्हाका दिसता कुट्टाडे येवपाचें, आमच्या शेतकारांक मेळपाचें आनी आपूण तुमचे कडेन जाता जाल्यार तुमी सांगपाचें. सर आज आमचो ऑनरेबल MLA शेताचेर उलयला आनी आमी एकूच सांगताय, एक इश्यूआचे सोन दुसऱ्या इश्यूआचे वचोन ताका हें करूं नाकाय, क्रिटिसायज करूं नाकाय. आहा एक डिबेट घेयाय, आमी रेडी आहाय खंयच्या वखत डिबेट घेवपाक. हांवें जेन्ना एज अ प्रेसिडेंट ऑफ शेतकार असोसिएशन वेल्सांचो हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जेन्ना आमची शेतां प्रॉब्लेम्स आसाय कितें आहाय आमी सराको धांवोन येताय. आनी त्या कडेन आज तेणें सांगिलां कोर्ताली फार्मर्स क्लब आमकां मशिनरी रोवपाक इतलें आमकां आज आमचे ड्रेनेज साफ करपाक हें सगळें काम करपाक जें केन्ना जावूं ना 25 वर्सां आज आमकां आमचे MLA बाबा आंतोन बाजान करून दिलें. आनी असलें एलिगेशन घालपाक हांवें लास्ट टायमाक हे एलिगेशनाचें सांगलेलें. एक एलिगेशन घायल्लें तो 114 दिता आनी एग्रीकल्चराको पयशे घेता. तेन्ना हांवें रोखडो जबाब दिल्लो तो आजून ताका सबसिडी मेळना. तो जेन्ना
गव्हर्मेंट 50% सबसिडी दिता, 50% आमी भरपा जाय, लोकांक भरपा जाय. ते लोकांकडे तो पयशे पासून घेयना, सबसिडी कितली वर्सां ताका पावलो ना आमी जाणाय. आनी दुसरें, आज जे शेतां पावस जोडा, इतलो वर्सां म्हगे एज अ सिनियर सिटीजन पयले टायमार आमी पळयला इतलो पावस जोडा, आनी इतलो पावस जोडा तो देवान घातला, तो तेणें घातलो ना, वो तेणें मागलो ना हे पावस जोड्या पुरो. पूण हो पावस जोडा शेतां प्रॉब्लेम जाला. तेणें काल पयर एग्रीकल्चराक ताबडतोब फोन करून सांगितला, कांसावली मिटींग घेतल्या आनी लोकांगेले शेत पेडेर जाले. ताका सांगलां तुमी त्या शेताको रावाय, फोटो मारे आनी फॉर्म मोको दिलो आहाय आनी सगळे शेतकारांक आमी फॉर्म पावयले. ही भरून ताबडतोब थिंगा एग्रीकल्चर ऑफिसान दियाय, वा हांवें सांगलां मोकोडे दियाय, आमी ती ऑन थिंग दिताय म्हूण. ही फॅसिलिटी आमकां केन्नाय मेळो ना, जी आज बाब आमच्या MLA कोचान मेळ्ळ्या तीच हांव सांगूंक सोदतां. आनी हांव दुसरें सांगूंक सोदतां, जेन्ना आज उलयताय, उलोवपा न्हू जाय तें उलयत कोण? जो मनशा कडेन काम जायना तो उलयता, कित्याक तो कमेंट्स मारता, कित्याक त्या कडेन जायना. सी आज आमी कोविडा टायमार हांव उगडास कोता, आज कोविडा 2 वर्सां कोविडा टायमार आमी सरान जो आमकां हेल्प केला, आमच्या गांवां हेल्प केला, लोकांक दूध पिवपाक वा आनी कितें करपाक, हांव एज अ सिनियर सिटीजन हांव भायल्यान 4 वरांचेर 5 वरांचेर लोकां देरान वयलां, म्हजे युथा घेवन, म्हजे फॅमिली घेवन, की हें दूध पावोवपाक. आनी सरान न्हू आमकां जेवणाचें तांदूळ हें रेशन हें करपाक हें आमकां दिलां. पूण ह्या मनशां कडेन एक वस्त दिवपा जायना. आज तर हांव कितें दितलो, म्हगे बोर्सां कितें आसपा जाय आनी म्हाका कॅपेसिटी आसपा जाय की कितें हातान काडपाक. ही जे मनीस दोगोय जे आमचे वेलसांव राखणदार जे मुठाय, तांचे कॅपेसिटी ना आपल्याच्या बोर्सां हात घाल कोणाकूय एक चाव दिवपाक वो एक सॉफ्ट ड्रिंक दिवपाक. पूण उलोवपाक जाता. पूण आज हांव सरा सांगूंक सोदतां, सर तुवें काम करीत येयला तशें काम कर, आमचो गांवचो लोक तुजे बराबर आहा. आनी दुसरें आमी सांगूंक सोदताय की जेन्ना आज ज्वारी आग्रो कॅमिकलान थिंगा पोत्री मारले, सगळे पोत्री मारले, आमचे वेल्या वचपा रोड ब्लॉक केला. आज तुमी तेसो इशुआंचेर उलयनाय, जे कितें इलिगल जाता तेचेर. हे दोगोय जे वेलसांव राखणदार म्हणटा तांकां हांव सांगता की तुमकां जाता तुमी लोकां बराबर भारी येय, आनी आमी हेय झूज आमी चालू करतले जे आमकां बेल्ल्या वचपाक आमची पोत्री मान थिंगा ज्वारीन बंद केला, तो इशू आमी तुजे मुखार हाडले. सो हेंच हांव हें इतलें हांवें एड केलां, कित्याक जो कोता त्या मनशाक तुमी कितें उलयन तेचेर हें करनाका. कित्याक हांव जाणा कोमदादीक जेन्ना आमी आहाय कितलें आमकां हेल्प मेळटा कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचें, ताका लागून आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाकूय देव बरें कर म्हणटाय. आनी जो तूं काम करून येयला तें तशेंच यो, की आमचो लोक तुजे बराबर सदां आसतलो. हांव एकूच लास्ट सांगूंक सोदतां, हॉलांसक सांगूंक सोदतां, तूं पयलीं सद्या पेंट काड आनी शर्ट घालून पयलीं शेतान येवपाक पयलो शिंक. तेन्ना तूं केन्ना शेतान केन्ना पांव दवरला हें तुवें म्हाका सांगचें. आनी हांवूय तेंवूय सांग तुका, हांव एज अ फिशरमॅन हांव सांगपाक शकता, हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून शेतकार एक शेतकारूच आनी फिशरमॅनूय म्हणून हांव सांगूंक शकता. म्हाका प्रूफ आहा हांव एज अ फिशरमॅन म्हणून, कित्याक नुस्त्याचे हांवें बिजनस केला, म्हाकाय खबर आहा कितें बिजनस कशें करता तें. आनी म्हाका प्रूफ आहा. तूं एज अ कितलें आमचो कोण तो वास्कोचो जयफिल्पान सांगला, तूं फिशरमॅन नुसतना तूं हे हितून कमिटीन आसा, तूं हे कमिटी कशें रावपाक शकता विदाउट एज अ तूं फिशरमॅन न्हूच जाल्यार तूं हे हितून एसोसिएशनाक कशें मेंबर जावपाक शकता हें म्हाका कळना. हो म्हाका तुवें आन्सर दिवपाचो. नाजाल्यार तुवें सांगपाक जाय आपूण फिशरमॅन खंयच्या वता तूं फिशरमॅन तो म्हाका तूं सांग. नाल्यार हांव एज अ फिशरमॅन हांव तूं प्रूफ करून दाखयता, हांव एज अ फिशरमॅन आनी एज अ शेतकार म्हणून. तूं म्हाका लोकांक सांगचें तूं खंयच्या वतान तूं हें म्हणून कितें फिशरमॅन म्हणून हें लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा. आनी डिपार्टमेंटाक तूं हे एसोसिएशनाक कसो जॉयन जालो तेंवूय तुवें सांगपाची गरज आसा. एकूच प्रश्न, तो पायप सध्या थोडोच काडलेलो आसा, फूल काडपाची मागणी आसा तुमची? ऑलरेडी हें डायरेक्शन दिल्लें आसा, पोल्युशन बोर्डान ऑलरेडी कंपनीक डायरेक्शन दिल्लें आसा तें काडपाचें. तेणें आतां स्टार्ट केलां. आतां कोण पावसाक लागून स्लोली कोण काडपाक पूण काडटा. ऑलरेडी तांकां हें आहा ऑर्डर आसा पायप डिसमेंटल करपाचें. थँक्यू.